आमी आसा फर्मागुडयेर आनी फर्मागुडयेर आमी जर फाटल्यान पळयलें आसत जाल्यार हे फर्मागुडयेर जे टुरिजम डिपार्टमेंट आसा हे टुरिजमाचें गार्डन आसा आनी हें गार्डन जें आसा हें पुराय म्हाका दिसता जवळ जवळ 6 ते 7 वर्सां जालीं आमी पळयतात की हें गार्डन अशेंच पडींग आसा, सामकी तेगेली नास धूस जाल्ली आसात. पूण आमी जायते अशे चेअरमॅन जे आसा, चेअरमॅन येयले चेअरमॅन गेले, आमी जायते चेअरमॅना कडेन पळयलें की तेंच्यांनी कितलें बरें काम केल्लें आसात तें. पूण आयज खरेंच जेन्ना अश्योय गजाली आमी पळयतात की जेन्ना मिडिया मुखार जेन्ना ह्यो कांय गजाली येता तेन्ना ह्यो गजाली ज्यो आसा ह्यो मागीर करपा खातीर हातीन घेता, मागीर यंत्रणा जी आसा ही जागी जाता. पूण हांगासर त्या बाबतीन तशें ना. आयज जेन्ना आमी हांगासर आयले जाल्यार हे चेअरमॅन जे आसा टुरिजम डिपार्टमेंटाचो तो आसा गणेश गांवकर. हे गणेश गांवकराच्या अंडर ऑलरेडी हे जे काम आसा, हे जे ब्युटिफिकेशन जे आसा हे ऑलरेडी काम हातीन घेतलेलें आसात. आनी म्हाका दिसता येणाऱ्या काळांत म्हाका दिसता हे जे आमी फाटल्यान गार्डन पळयता हे सोबीत सुंदर गार्डन जातलें. तशेंच बाकीचे जे ब्युटिफिकेशन जे आसा हेजेंय बी काम चालू जाल्लें आसात, तेवूय बी आमी पळयले, तेंय बी त्या माध्यमांतल्यान आमी तुमकां दाखयलें की काम कशा पद्दतीन चालू आसात ते. पळयत रावात इन गोवा खातीर फर्मागुडयेर साकून हांव दिनेश नायक.